फाटल्या 2 दिसांत म्हादय न्हंयचे अपस्ट्रीम जे आसा पळय न्ही, म्हणजे कर्नाटका बॉर्डरी भितर थंयच्या डिपार्टमेंटा मार्फत काही अशें ट्रेंचिंग वगैरे काम चलता अशें म्हूण नजरेक आयलें. त्या बरोबर ताबडतोब आमी आमच्या लोकांक धाडिल्ले आसात. ताजो रिपोर्ट आमकां आज सांजे पर्यंत मेळपाक जाय आनी त्या बरोबरच आमी सायटीचेर गेले ते जालेच लोक आमचे ऑफिसर्स. शिवाय आमी बाकीच्या हाजेर म्हणजे गुगल मॅप वगैरे घेवन प्रवाह जी कमिटी आसा पळय न्ही, त्या प्रवाह कमिटीक आमी तांचे नजरे हाडून दिवपाक केल्लें आसा आनी तांकां अपील केल्लें आसा की आमकां सायट इन्स्पेक्शन जे आसा, जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन करचें अशें म्हणून, जेणे करून आखोच एका हाल जसो तांकांय कळटलें आनीक आमकांय सारकें दिसून येतलें. आनी त्या बरोबरच कर्नाटका गोवोरमेंटाक जें कितें तंबी म्हणा किंवा तसदी दिवपाक जाय तें काम करूंक शकतले ते. शिवाय संपूर्ण रिपोर्ट आज सांजे आयले नंतर फाल्यां आमी एनालिसीस करून गरज पडली जर जाय तर हेजी कडेन डिस्कस करून ताजें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जें आसा पळय न्ही, अशी 2 पयलीं केल्लीं आसा फायल आमी आनी हे तिसरें आमचें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जातलें. हें आमी परत फाल्यां हेजी कडेन डिस्कस करून गरज पडली जर जाय जाल्यार त्या प्रमाणे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्टूय बीन सुप्रीम कोर्टाक फायल करतले. कारण अशी ज्यो ते चुको करीत आसात आनी मस्ती करीत आसात, त्यामुळे आमची बाजू जी आसा पळय न्ही ती दिसान दिसांनी स्ट्रॉंग जायत वता अशें म्हाका तरी दिसता. तर त्यामुळे सरकार सारकें जागरूक आसा, सगळ्या सरकाराची नजर त्या विशयाचेर आसा आमच्या बॉर्डरीच्या भायर. त्यामुळे पटापट म्हणजे दर दिसाक आनी दर विकाक बॉर्डर क्रॉस करून वचूंक जायना, पूण तरी आसतना आमचे लोक थंय गेल्ले आसात आनी तांचे कडेन रिपोर्ट आज सांजचे पर्यंत येतलो कितें म्हणटा इतलो पळोवपाचो. पूण त्या शिवाय आमचे गुगल मॅप वगैरे जो आसा पळय न्ही तो घेवन आमी जी कितें ताजेर कारवाई करपाक जाय ती करपाक केल्ली आसा. सो मॅटर मॅटर सुप्रीम कोर्टान आसा, म्हणजे पण ते मुखाल्ल्या सादारणशे जून म्हयन्यात येवपाक शक्यता आसा. जून म्हयनो मध्यंतरी आयलें न्ही तेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलें सगळे स्टेटींक की जे तुमकां कितें फायनल स्टेटमेंट करपाचें आसा तें सगळें कंपायल स्टेटमेंट करा अशें म्हणून. जें कितें ओमिशन्स सबमिशन्स कितें जाल्लें आसा तातूंत भितर तुमकां आनी कितेंय जर सबमिशन करपाक आसा जर तें सगळें संपूर्ण सबमिशन करचें अशें सांगिल्लें आसा. आनी त्या प्रमाणे तेनी स्टेटी आसा ते कामाक लागिल्ले आसात. एटलिस्ट आमचे वतीन तर आमचे स्टेट जे आसा पळय न्ही ती तयारी करून सगळें सबमीट करतले. सद्याक काम तें काम चालू ना आमकां जे गुगल मॅपाचें, कारण कितें आसता गुगल मॅपाचें गेलें म्हणटकीर तुका इथंपूत म्हायती मेळटा. तर आज थंय सद्या चालू ना. मदीं थोडे जाण ट्रेंचिंग केल्लें आसा, जशें हांगसर म्हाका दिसता ते प्रमाणे सादारणशें अर्द मिटर 1 मिटर अशें ट्रेंचिंग झाडा कडेन पळयलें जर जायत अशा प्रकारचें ट्रेंचिंग हांगसर दिसता. ते व्हडलो म्हणजे नाला बी न्हय थंय, पूण ट्रेंचिंग थोडेशें केल्लें आसा. एखादी ऑफकोर्स तांची हेतू कळना आनी त्यामुळे फ्लो आमी करून आमी जागृत रावप खूब म्हत्वाचें. प्रवाह कमिटी कोण लीड करता सर? प्रवाह कमिटीचं हे केंद्रीय सरकार जे आसा पळय न्ही तातूंतले अधिकारी आसात, केंद्र नेमियार केल्ले आसात.